नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान जे फाटले कांय दिसांनी प्रकरण गाजलें तें म्हणजे रामा काणकोणकार. ताचेर जो जीव घेणो हल्लो जालो, सो सीसीटीव्हीन आमी पळयलो की कशे तरेन तो भयंकर हल्लो जाल्लो तो. ताजे उपरांत घडामोडी घडपाक लागल्यो आनी लागीं 6 ते 7 जाणांक पणजे पुलिसांनी अरेस्ट केलीं, जातूंत जेनिटो कार्दोज जो एक खापो गुन्यांवकार आसा गोंयान भितर, ताकाय अरेस्ट जाल्या. ह्या सगळ्यां भितर विरोधक आसूं किंवा बाकीचे एक्टिविस्ट आसूं, तांणी एक विशय लावन धरिल्लो की ह्या हल्ल्या फाटल्यान कोण मास्टर मायंड आसा, ताका ताचें नांव जाहीर करचें किंवा त्या मास्टर मायंडा पर्यंत पुलिसांनी पावचें आनी ताचें नांव मुखार येवचें अशी मागणी विरोधकांनी केल्ली आनी एक्टिविस्टांनी केल्ली. मात ह्या सगळ्या भितर रामाचो स्टेटमेंट हो घेवप जाय नाशिल्लें. कारण अशें म्हणटाले की तो आजून फिट ना स्टेटमेंट दिवपा खातीर. आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर निमणें काल म्हळ्यार शुक्रारा रामान पुलिसांक स्टेटमेंट दिलो. म्हणजे तो दिलो ब्रेस्तारा राती उसरा आसुंये, बट काल ती गजाल भायर सरली की रामान स्टेटमेंट निमणो दिला. आतां ह्या स्टेटमेंटा भितर लोकांक किंवा एक्टिविस्टांक, विरोधकांक सगळ्यांक एक उमळशीक आशिल्ली की रामा नेमको स्टेटमेंट कितें दिता. जो खरो मास्टर मायंड आहा, जाचेर आरोप जातात किंवा मास्टर मायंड आसा म्हणटा, ताचें नांव रामा घेता काय कितें. हाका लागून सगळ्यांक एक उत्सुकता आसली की रामान नेमको स्टेटमेंट कितें दिता. बट तशें कांय जावना. रामान स्टेटमेंट दिलो, बट रामान खंयच कोण मास्टर मायंड आसा अशें कोणाचें नांव घेवंक ना. विरोधक म्हणटाले किंवा एक्टिविस्टूय म्हणटाले की हेतून एका मंत्र्याचो हात आसा, तशेंय कोणाचें नांव रामान घेवंक ना. ताका लागून जी एक उमळशीक आशिल्ली की रामा आपल्या स्टेटमेंटा भितर कितें खळबळजनक दावे करपाक शकता म्हणून, तशें कांयच जावंक ना. बट रामान आपल्या स्टेटमेंटा भितर एक असो उल्लेख केला की एक जो ताचो ताका जाणें असॉल्ट केलो, तातूंतलो एकट्यान असो उल्लेख केला की तूं आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करपाक सोदता काय कितें अशें म्हणून. आनी आमकां जी म्हायती मेळटा त्या कोतान हो जो आसलो तो सांताक्रूजचो भुरगो. आतां हो आमदार कोण? हो एक प्रश्न पडटा आनी त्या अनुशंगान पुलीस तपास करतले काय हें पळोवचें पडटलें. बट रामान स्टेटमेंट दिलो. मजगतीं काल घडामोड घडली ती म्हणजे भलायकी मंत्री जीएमसीन गेल्लो विश्वजीत राणे. तेणें रामाची परतून एक फावट भेट घेतली. दुसरे फावटी ताची भेट आशिल्ली. तेणें सांगलें की रामाची भलायकी स्थिर आसा. ताका डिस्चार्ज दिवपाचोय कांय प्रश्न ना किंवा कांय आजून मुद्दो उपस्थीत जाल्लो ना. आनी जो पर्यंत रामाची फॅमिली कन्सेंट दिना की आतां ताका घरा व्हरूया म्हणून, तो पर्यंत आमी ताका डिस्चार्ज दिवपाच्या खंयच्याच भानगडीन पडचे ना. आनी डॉक्टरांची एक खास कमिटी आमी नेमल्या जी रामाच्या सगळ्या भलायकीची देखरेख करता किंवा सगळ्यो अपडेट दवरून आसात. सो हें काल सगळें प्रकरण जालें. काल रामान स्टेटमेंट ताचो दिला अशें सगळ्याक जाले उपरांत आतां लेटस्ट घडामोड घडल्या ती म्हणजे पणजे पुलिसांनी आतां एफआयआर जो आसा तो रजिस्टर केल्या. म्हणजे रामाचेर एटॅक जाल्या उपरांत गोंयभर वेगवेगळे कडेन आंदोलनां जालीं. रामाचेर जाल्लो हल्लो हाचो निशेधूय जालो. बट मेजर एक एजिटेशन जाल्लें तें पणजे शारा भितर. जंय सगळे अपोजिशन पार्टी ज्यो आसा त्यो वांटेकार जाल्ल्यो, एक्टिविस्ट वांटेकार जाल्ले, गोंयभरचे सामाजीक कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले, जे रामाचे बरे मागपी आशिल्ले. बरे मागपी अशें न्हू, आनी ज्या पद्दतीन रामाचेर हल्लो जाल्लो भिरांकूळ जिवेशी मारपाचो यत्न जाल्लो, त्या सगळ्या घटनेचो निशेध करपा खातीर म्हूण तो प्रोटेस्ट जाल्लो. आनी म्हाका दिसता लोकशायेच्या जितेपणाची ती एक लक्षणां. जेन्ना अशें समाजान भितर केन्नाय घडणुको घडटा, ताचो निशेध जावप हें सामकें म्हत्वाचें. नाजाल्यार ते कांय अर्थ उरना आनी त्याच अनुशंगान हो सगळो निशेध प्रोटेस्ट जाल्लो. आतां पणजे पुलिसांनी एफआयआर रजिस्टर केला आनी शेकड्यांनी लोकांचेर हातूंत एफआयआरान ताचे समावेश आसा. तातूंत कांय जाणांची प्रॉमिनंटली नांवां मेन्शन केल्या. भितर सगळे अपोजिशन लिडर जे आसात, तांचे फुडारी आसात, तांची नांवां आसात. त्या भायर आनी कांय एक्टिविस्टांची नांवां आसात. आतां ही एफआयआर कॉपी जी आसा ती आमचे कडेन आसा. सो हातूंत नांवां कोणाची आसात, हेतून कलम खंयचे लागल्या, सॅक्शनां खंयची लायल्या तें आमी पळयतले. आनी ते सॅक्शनां जी लायल्या ती कित्या खातीर लायल्या, तांचें स्वरूप कितें तें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. सगळ्यात पयलीं आमी जर नजर मारीत ह्या एफआयआराचेर जाल्यार भारतीय न्याय संहिता बीएनएसा अंडर वो एफआयआर रजिस्टर जाला. सॅक्शनां लागल्या 189, मागीर 189(2), 191(2), 132 आनी 126(2).
आता ह्या सेक्शनाचे स्वरूप कितें तें आमी फुडें पळोवया. बट कोणाचेर एफआयआर जाल्या, कोणाच्या नांवांचो भितर आस्पाव आसा, ती नांवां आतां आमी पळोवया. सगळ्यात पयलीं नांव आमी जर पळयत, अक्युज्ड पयलो आसा तो आसा युरी आलेमांव, जो गोंयचो विरोधी पक्ष फुडारी आसा, ताचेर लागला. मागीर वेन्झी विएगस, आपाचो आमदार, तेचो एफआयआरा भितर समावेश आसा. ताचे उपरांत विजय सरदेसाय, गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली, ताचें नांव आसा. मागीर अमित पाटकार, काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष, ताचें नांव आसा. मागीर अंजली निंबाळकर, तिचें सुद्दां नांव आसा आनी अंजली निंबाळकरूय ह्या प्रोटेस्टान वांटेकार जाल्ली काँग्रेस पार्टी वतीन. ती गोंयची सहप्रभारी आसा, तिचें नांव आसा. मागीर विरेश बोरकार, आरजीचो आमदार, तेचें नांव आसा. आपाचो गोवा चीफ आसा एडवोकेट अमित पालेकार, तेचें नांव आसा. मागीर चेतन कामत, हो जो टॅक्सी लिडर आसा, ताचें नांव आसा. मागीर कृष्णा मुळगांवकर, एसटी कम्युनिटीचो, हो ताचें नांव आसा. मागीर संजू नायक, प्रेसिडेंट भंडारी समाज, तेचें नांव आसा. मागीर गोविंद शिरोडकार, आनीक एक एसटीचो लिडर, त्या भायर तो गाकुवेदाचो प्रेसिडेंट आसा, ताचें नांव आसा. गिरीश चोडणकार, आदलो प्रदेशाध्यक्ष काँग्रेसचो आनी काँग्रेसीचो फुडारी, तेचें नांव आसा. मागीर प्रकाश वेळीप, एक्स एमएलए, एक्स मिनिस्टर, तेचें नांव आसा. प्रसाद गांवकार, आदलो सांग्याचो आमदार, इंडिपेंडंट, एसटी कम्युनिटीचो तो एक लिडर, तेचें नांव आसा. मागीर ग्लेन काब्राल, ताचें नांव आसा. मागीर सुनील कवठणकार, काँग्रेसीचो स्पोक्स पर्सन आनी जनरल सेक्रेटरी आनी वायस प्रेसिडेंट, तेचें नांव आसा. वाल्मिकी नायक, आपाचो आनी एक फुडारी, तेचें नांव आसा. मागीर मारियानो फेर्रांव, हो आनी एक एक्टिविस्ट, तेचें नांव आसा. महेश म्हांबरे, ताचें नांव आसा. केनडी आफोन्सो, ताचें नांव आसा. फिदोल पेरेरा, जी बायल मनीस एक्टिविस्ट, जी प्रॉमिनंटली आमकां दिश्टी पडटा रामाच्या ह्या सगळ्या मॅटरा भितर चड वोकल आसा, तिचें नांव आसा. शंकर पोळजी, आनी एक एक्टिविस्ट, ताचें नांव आसा. मनोज परब, आरजीचो सुप्रिमो, ताचें नांव आसा. स्वप्नेश शेर्लेकार, ताचें नांव आसा. राया मांद्रेकार, ताचें नांव आसा. आनी अदर सोशल एक्टिविस्ट हांची, आनी अननोन म्हणून आसात 450 सपोर्टर्स अशी. सो लागीं आमी जर पळयत जाल्यार 500 वयर अशे जे लोक आसात, जांची थोड्यांची नांवां मेन्शन केल्लीं आसात, थोडे अननोन म्हणून आसात, अदर सोशल एक्टिविस्ट म्हणून थोड्यांचो आस्पाव आसा. सो अशा लोकांचेर आतां हो एफआयआर जो आसा तो रजिस्टर जाला, तांचो आस्पाव आसा. आतां हांवें जशें तुमकां म्हटलें की सेक्शनां खंयची. सो बीएनएसाचें 189 सेक्शन कितें म्हणटा तर अनलॉफूल असेंब्ली, ताच्या खातीर. मागीर 189(2) डिसबर्स जावपाची ऑर्डर दिवन सुद्दां पुलिसांनी परतून अनलॉफूल थंय ते रावले सगळे एकठांय आनी ते एजिटेशन केलें म्हणून 191(2) हो जो सेक्शन आसा, हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. हें लायला रायटींग, म्हणजे दंगो. आतां हें सेक्शन जें लायलां 191(2), हें कितपत योग्य आसा, हें हो एक म्हत्वाचो प्रश्न रायटिंगा खातीर. मागीर 132 सेक्शन आनी 126(2), म्हणजे लोकांक थंय अडवणूक केली तांची, किंवा गाडयो बी आमी पळयता जेन्ना एजिटेशन जाता, रास्ता रोकोय थंय केल्लो, तेन्ना कांय लोक थंय आडकून पडले म्हणून 126(2) हें सेक्शन लायलां. सो अशे तरेन रामाचो हो जो एपिसोड आसा एटॅक जाल्लो, तो आतां ह्या स्टेजीर येवन पावला. आनी जे लोक रस्त्यार देविल्ले, ते देविल्ले कित्याक, तेंची मागणी कितें आशिल्ली तर कोण मास्टर मायंड आहा तेका धरात म्हणून, किंवा ताजे पर्यंत पुलिसांनी पावपाक जाय आनी तो फुडें येवपाक जाय, तेचें नांव फुडें येवपाक जाय म्हणून. आनी आतां दुसरे वाटेन काल रामान जी स्टेटमेंट दिला, त्या स्टेटमेंटा भितर रामान खंयच कोण पॉलिटिकल मास्टर मायंड म्हणून खंय उल्लेख करूना. मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा अशें सगळे म्हणटाले, पूण रामान मिनिस्टर ह्या शब्दाचो उल्लेख सुद्दां आपल्या कालच्या स्टेटमेंटा भितर केल्लो ना. सो आतां हाज्या वयल्यान कितें समजुपाचें, एके वटेन लोक रस्त्यार आयिल्ले रामाच्या सपोर्टान, तेंचेर बाबड्यांचेर आतां ह्यो सगळे एफआयआर जाल्या. युरी आलेमांव, विरोधी पक्ष फुडारी, विजय सरदेसाय, सगळे प्रॉमिनंट लिडर अपोजिशन पार्टीचे, तांचेर सगळ्यांचेर हो एफआयआर जाल्लो आसा. दुसरे वटेन रामान जो स्टेटमेंट दिला तातूंत खंयच्याच मास्टर मायंडाचो उल्लेख ना. सो हातूंतल्यान लोकांनी कितें ठरवप, सो हो एक प्रश्न ह्या अनुशंगान निर्माण जाला.
झेनिटो अरेस्ट आसा, त्या भायर बाकीचे सगळे जे अक्यूज आशिल्ले ह्या सगळ्या मॅटरा भितर जाणी रामाक मारिल्लो तेंकांय पुलिसांनी धरला. सो ह्या सगळ्या फाटभुंयेर आतां हें प्रकरण फुडें खंय वयतलें काय काल रामान स्टेटमेंट दिल्या उपरांत आनी हाचो तपास एक्सटेन्सिव्ह पातळीचेर जातलो काय कितें, काय हें प्रकरण आतां सोंपल्यान जमा आसा हें पळोवचें पडटलें. सगळ्यांक एक उमळशीक आशिल्ली की मास्टर माइंड विरोधकांनी सगळ्यांत म्हाका दिसता पयलीं कॅप्टन विरेतो फर्नांडीस ताणें उल्लेख केल्लो एक मंत्री भितर इन्वॉल्व आहा म्हणून, ताजें नांव काय खंय रामान घेवना. आनी ह्या सगळी फाटभूंय ही सगळी आसतना आयज अमित शहा जो आसा ते गोंयांत भितर येतात. सो खंय तरी अमित शहा येवचे पयलीं रामाचोय स्टेटमेंट आउट जाल्लो आसा, दुसरे वटेन ह्या सगळ्या लोकांचेर आतां FIR जाला. तेतूंतल्या हेतून सिरियस गजाल आसा ती म्हणजे 191(2) BNSची सेक्शन आहा रायटिंगा खातीर म्हणजे दंगो करपा खातीर. दंगो हें कितपत योग्य आहा ह्या सगळ्यांचेर लायला तें, किंवा हो FIR कायदेशीर हाजेर कितपत टिकपाक शकता काय कितें हो आतां फुडलो प्रश्न आसा. पूण हातून प्रोमिनंटली सगळ्या लिडरांची नांवां आसा. सो आतां तेका हे FIRाक कितें चॅलेंज बीन करतले काय हें फुडें आतां चालू उरतलें FIR अंडर फुडले प्रोसिडींग तें पळोवचें पडटलें. बट थोडक्यान आमी जर सारांश हो घेतलो जाल्यार हो असो आतां पर्यंतच्यो ह्यो सगळ्यो घडामोडी आसात. आतां हें अशें कित्याक जालां हें FIR करपा फाटल्यान काल रामाची इल्ली स्टेटमेंट आनी आयज रोखडीच FIR रजिस्टर जावप हो टायमींग होय लोक आतां मातसो विचारान घेतले किंवा हाजेरूय वेगळी चर्चा जावपाक शकता. सो हाजे फुडें आतां कितें जाता आमी तुमकां सांगलें की FIRान कोणाची नांवां खंयची सेक्शनां लायल्या तेचेर आतां रिएक्शनां सुद्दां येवपा लागल्या. युरी आलेमावानूय अशें म्हटलां की हें अपेक्षीत आशिल्लें, अशे तरेन सरकार आमचो आवाज दडप करपा खातीर किंवा आमचो आवाज चेपपा खातीर अशें करतले अशें युरी म्हणटा. अमित पाल्लेकारूय रिएक्ट जाला, तो स्वता एक लॉयर आसा क्रिमिनल. सो तो हाजेर आनी खोलायेन कितें उलयतलो भाश्य करतलो FIRाचेर तें फुडें आमकां पळोवचें पडटलें. बट रामाचेर असॉल्ट जो जाल्लो CCTVन भितर आमी पळयल्लो तो खरोखरच खूब गंभीर आशिल्लो. आनी अशा तरेन दिसा उजवाडे कोणाकूय मारप ते सुद्दां गँगान येवन मारप, तेका लोळोवन मारप, तेचो मागीर व्हिडिओ काडप, शूट करप तें आमकां CCTVन दिसता. ताच्या तोंडाक शेण लावप. मागीर तो जे रामान स्टेटमेंट दिला तितून रामान म्हटलां की जे कोण असॉल्ट जाणी केल्लो ताणी तेका गावडो म्हणून संबोधला. मागीर तूं राखणदार काय म्हणून अशे तरेन ताका उल्लेख केला. आनी रामान जो स्टेटमेंट दिला त्या प्रमाण एकट्यान म्हटलां खंय की तूं आमच्या आमदाराचें नांव पाड करता किंवा आमदाराचें नांव घेता असोय उल्लेख आसा. सो आतां हो आमदार कोण? सो जो कोणें हो उल्लेख केल्लो तो सांताक्रूजचो भुरगो अशेंय कळटा, अशीय म्हायती मेळटा. सो त्या एंगलान पुलीस तपास करतले काय कितें. आनी हें सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना लोक रस्त्यार देंवता, सगळ्यो विरोधी पक्ष फुडारी किंवा सगळे विरोधी पार्ट्यो जेन्ना रस्त्यार देंवता, एक्टिविस्ट रस्त्यार देंवता, तेंकां आयज ही FIR तांचेर जाल्ली आसा. आनी ती बी तेतून एक सेक्शन आहा तें म्हणजे रायटिंगाचें. सो सरकार नेमकें सांगपाक कितें सोदता ह्या सगळ्या कृतींतल्यान की जेन्ना अश्यो केन्नाय घडणुको घडटात तेन्ना लोकांनी रस्त्यार देंवप ना, विरोधी पक्षांनी रस्त्यार देंवप ना, आनी जर तुमी देंवले जाल्यार तुमकां हें फळ मेळटलें अशें सरकार हातूंतल्यान एक मेसेज दिवंक सोदता काय कितें तें बी आयज घर मंत्री अमित शहा गोंयांत दाखल जाता ते दिसा ही कृती सरकारा कडल्यान किंवा पुलिशे कडल्यान येता. सो हाका कितें समजुपाचें हें आमी हाचेर कांय भाश्य करिना. हाचेर लोक जे आहा ते भाश्य करपाक शकतात किंवा हाचेर लोक विचार करपाक शकतात. तितले लोक आमचे गोंयचे सुज्ञ आसात, हातूंत कांयच दुबाव ना. आमी हांगाच थांबतात. देव बरो करूं. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.